आणि होच आता मुख्यमंत्री झाल्यानंतर आजच्या पेपरात आता स्टेटमेंट दिले तो पळया. तो म्हणता आम्ही कसेच उदा दिवचे ना म्हणून. उदा दिवचे ना खरं उदा ऑलरेडी मुळे दिले. आता तुम्ही मुखार किती करता ते सांगा लोकांक. तुमचो जीव घेतलो कर्नाटकान किती ते ऐकना. आमचे कर्नाटक हे राज्य असे असा ते कोणा ऐकना. त्यांची झगडी आंध्र प्रदेशा बरोबर चालला, केरळा बरोबर चालल्या, त्यानंतर तुमच्या महाराष्ट्रा बरोबर चालल्या आणि तामिळनाडू बरोबर तर लढाई झाली. आणि अशा राज्याबरोबर गोवा राज्य झगडू शकतं काय किती. हा प्रश्न असा भारतीय जनता पक्षाच्या सेंटरा तांचे सरकार असा कर्नाटकात झाल्या हो गोंयचेर अन्याय कित्याक. हांव तुमकां ताचें भाशण आयकता उत्तम व्हिडिओ आणि ऑडिओ म्हणजे कोणी तयार केला मध्ये पळयलो कळसा नदीचो फ्लो जो असा हो आडेल्लो असा आणि तेंच्यानी उदक रेग्युलेट करपा खातीर रेग्युलेटर जे घातलेले आसा आणि ऑलमोस्ट ह्या मुखातल्या तेवटेन व्हरपाक 5 किलोमिटर हो पोनच्यान कॅनल जो आसा व्हेल्लो आसा. आणि आतां तेंच्यानी जस्ट ज्या आमी ज्या एंड पॉइंटाचेर म्हणजे जो पयर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर्स हांगासर येवन गेले तेंच्यानी म्हटलं की तो बंदारो आमी काढलो म्हणून. बट प्रॅक्टिकली तो बंदारो म्हणजे वयल्यान काढला पण ऍक्च्युली उदकाचो फ्लो कांयच वचना. 100% उदकाचो फ्लो जो आसा हो बंद आसा गोंया वाटेन वचपी. फक्त सिपेज जी आसा उदकाची ही त्या फ्लोतल्यान तेवटेन वता. सो दॅट इन लाँग रन आमी म्हणटा जी म्हादई फुडें वचून म्हादई मांडवीक मेळटा. म्हणजे आमचो गांजे वॉटर प्लांट जो आसा पय न्ही वीज पर्टिक्युलरली सफर बाय दीस सिच्युएशन. गांजे वॉटर प्लांट आनी परत असो इन लाँग रन आमचो ओपा वॉटर प्लांट हो सफर जावपाक शकता. कारण तो फ्लो जो आसा मेन वो हांगासल्यान आसा तेवटेनच्यान आसा तो सफर जावपाक. स्वता मुख्यमंत्री सांगता की वर्टिकल वॉल डोंगराक जी बांधल्या तातूंतल्यान 5 मिटर पोनच्यान पायप घातला कनालाचे आणि त्या कनालातल्यान मलप्रभेत उदक धाडला. आणि जी सिपेज आसा ती आमकां हे खुद्द मुख्यमंत्री सांगता. आणि आजच्या पेपरार मुख्यमंत्री कितें उलयता ते तुम्ही वाचा ते हांव आयकना. आणि ते म्हाका उलोवपाचे ना कारण मुख्यमंत्री दोन तोंडांनी ह्या ह्याचेर आडयता. युनियन मिनिस्टर कांयच करना. आमी 50 फावटी तरी हांवें स्वता पत्र बरयली. त्यानंतर आमचे राज्यसभा मेंबरूय कांय करना आणि बाकीचे लोक कांय करना. हे सामके सिद्ध जाला. आता तो म्हणटा फक्त 2 प्लांट बदला पडटा. हांव तुमकां सांगता 2 प्लांट न्हय जी नॉलेज म्हाका आसा ताच्या वयल्यान जवळ जवळ 1650 स्क्वेअर किलोमिटराक ही नदी मेळ्ळ्या गोंयच्या. म्हणजे अर्धे क्षेत्रफळ आमचे जे गोंयचे अर्धे क्षेत्रफळ आसा पळय ते अर्धे क्षेत्रफळ ह्या म्हादय नदीचेर आसा. तातूंत कितें कितें आसा जंगलां आसा, अभयारण्य आसा, शेतां आसा, भाटां आसा, कुळागरां आसा. आनी ती स्टार्ट फ्रॉम 70 70च्यान येता आनी परत सावर्डें घेवन दुधसागराक एक जी रिजन आसा म्हादयचें तें दुधसागराक वता. आनी दुधसागरांतल्यान जें उदक येता तें आमच्या ओपा नदीक येता. आणि हे जर बंद झाले आमची परिस्थिती किती जातली हे आमकां मे म्हयन्या कळटले. तुमची म्हजी आमकां ताजो इम्पॅक्ट करुना. जेन्ना भायलो रस्त्यार येतल्यो उदक उदक करून तेन्ना आमकां कळटलो फक्त पिवपाचे. त्या शिवाय भाटां आमची कितें कुळागरां हे तर सोडूनच या त्याच्या विशीं हांव उलयत ना. पयलो प्लांट आमचो दाबोस बंद पडटा. दाबोस हो सुरवाती 70च्या भागांत वाळपय जाले बरोबर आमी जेन्ना धाव्याक वता तेन्ना उजव्या सायडीन जो बस स्टँड आसा ताच्या सायडीन आसा हो पयलो दाबोस पडटा. त्या नंतर आमची हे सारखे पडटा. दुसरे साखळेचो प्लांट बंद पडटा, पोडोश्याचो प्लांट बंद पडटा, अस्तोड्याचो प्लांट बंद पडटा आणि चांदेचो प्लांट बंद वता. हांकां लक्षात येना तें. कारण जे रिजन म्हादयचे आसा ते सगळे हांगा फिरिल्ले आसा वयल्यान आणि 3000 किलोमिटर ट्रिब्युटरी ह्या म्हादयच्यो आसा. तातूंतली 1 ट्रिब्युटरी साखळेक केल्या, 1 ट्रिब्युटरी तुमी पळयले आसतले साखळेक बंदारे आसा आमच्या पांडुरंगाचे देवळ आसा थंय. देन गो टू बिचोले, बिचोले बस स्टँड जाले बरोबर तुमकां बंदारे दिसतले. गो टू अस्तोडा, अस्तोडा ते कामतीचे घर बी आसा सारको बेस्ट सीन दिसता थंयच्यान. कितें हे कांय दिसचें ना. हो जो 31 डिसेंबर पर्यंत आमी जो प्लांट चालू करता
ही सगळी एरिया इन्क्लुडींग खडपा बांद सुद्दां आमी थंय हाडला, हांवें हाडला. आनी ताका त्या खातीर राजेश कवळेकारान तेच्या कंपनीचें हांव अभिनंदन करतां, कारण तांकां मूळ विशय खबर आसा. मूळ विशय कितें? ही सगळी घाण खंय वता? आमची बेतोडेच्याच आमची फोणे मरेन किंवा कवळे मरेन ही सगळी उणीर म्हणटा त्या भागांत वता. अक्षरशा तो नालो म्हणजे गटार नालो जाल्लो आसा. जे शेतकरी ते उदक घेवन शेत रोयता ते बंद जाल्ले म्हणजे ते उतरपाक तयार ना, कारण भितर जर वेळपांत जर भितर उदकांत देंवले जाल्यार सबंद पांयां धोंपरभर पांयांक पोड येता. ते उदकां कशें शेतकरी देंवतले, काम कशें करतले? आनी हो नालो कोणी पिड्ड्यार केला? आमी केला. हांव म्हणटा लोक आमी केला. हांव सुद्दां सोल जातूंत थंय ना. थंय खंयच्या हॉटेलांत आशिल्ले नाशिल्ले सगळें थंय जाला. प्रत्येक मोठे मोठे कॉलनी, तुमकां एक एग्जाम्पल दिता, आमच्या मारुती देवळा कडेन कॉलनी आशिल्ली, त्या कॉलनीत दोतोर आसा, इंजिनियर आसा, मोठे प्रोफेशनल आसा, मोठे बिजनेसमॅन आसा, व्हडली किर्लोस्कराची वृंदावन जवळ जवळ तुमचे फ्लॅट आसा. ही सगळी घट गटारांतल्यान सावयकर हॉस्पिटलाच्या फुडल्यान येताली. म्युन्सिपाल्टीन तांकां नोटीस धाडली. कितें करतले? जवळ जवळ 252 फ्लॅट ओनर ज्यांनी घर पहावे बांदून म्हणटावे म्हणून तशा परिस्थितीन एक एक खेळ घेतिल्लो सर्वसामान्य मनीस. आनी त्या हांगा जर सांगले की तुम्ही भायर करा, तुमचे कलेक्शन मोडटा, तुमचे लायट काडटा, जाल्यार कशें जावं शकता? म्युन्सिपाल्टी करताली. आनी ही म्युन्सिपाल्टी जेन्ना करता अशें लक्षांत म्हजे आयलें, तांकां हांवें लेटेस्ट टॅक्नोलॉजीचो प्लांट बांदून दिलो हांवें स्वता. आनी आमचो सक्सेसफूल जालो. आज जर थंय कितें उरलें जाल्यार बिकॉज ऑफ ते जी कॉलनी आसा ताणी पुढाकार घेवन हें काम करून घेतलें म्हणून ते फ्लॅट उरले. ना जाल्यार ते फ्लॅट एक बंद जातले. एके वटेन तुमी प्लांट धाडटा, एके वटेन तुमी तेय करता. त्या बाबतीन हांव कमी शिकिल्ले लोकांचे हांव अभिनंदन करता. दुर्बाट दुर्बटाक जो प्लांट बांदला तो घरा पसून 25 मिटराचे प्लांट बांदला. प्रत्येक घरांत दुर्बटाक संडास बाथरूम आनी किचनाचे उदक त्या पायपलायनींतल्यान आमी प्लांट हाडला. एक नांव मेळ्ळें की खंयचेय चली थंय येवपाक तयार आसनाशिल्ले लग्न, कारण कित्याक थंय थंय सोय नाशिल्ली. पूण आज तो दुर्बाट 2 वर्सां जाली कंप्लीट चेंज जाला. तुमी विचारात तुमचे फ्रेंड सर्कल आसतले, इंजिनियर, दोतोर थंय जाताले, येवन फोडे रावताले त्या खातीर. आज ते बंद जालें. आय एम प्राउड टू से. कारण हें कित्याक जालें? एक एकत्रीत लोक आयले आनी ताणें सांगलें की आमकां हेची गरज आसा. आनी तांकां 1 MLD प्लांट हांवें करून दिलो. आमी आज नांव एक्सटेंडींग टू अप टू तळावली आनी तेवटेन आडपय तेय आमी करता. पूण ह्या खातीर त्या त्या लोक फुडें जावपाक जाय. कचऱ्या खातीर म्हजे कडेन कंप्लेनी येता कितल्यो आनी कोण करता? हेच करता. जे आपले कांय चलना म्हणून आसा पळय तेच मनीस फुडें सगळें करता. आनी प्रत्येक गोश्टीत आमचो कचरो हांगा वतालो, तालिगांव वतालो. कोणी तरी ती गाडी माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट म्हणून घातली आनी मुख्यमंत्र्या कडेन दिली. त्या दिसाच्यान ती बंद. म्हाका सांगा अशें करून हो कचरो माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट काडटा तो काय तरी स्वताचो कचरो, तो लोकांचो ह्या 2 पंचायतीचो कचरो. आनी आमी विकली फक्त 2 गाडयो धाडटाले. कोण विघ्न संतोशी मनीस आसा जांकां हें केल्लें बरें दिसना तेच मनीस अशें करता. हाजेर आमी विश्वास दवरपाची गरज ना. आनी तुमकां एक तुमी जर सरळ आसात जाल्यार ही सगळीं कामां जातली. इल्लें डिस्प्युटेड आसा हें खरें हांवूय आसता. न्हू हांव इज वन ऑफ द पार्ट ऑफ ढवळीकर हेंय म्हाका खबर आसा. वी आर गोईंग टू सॉर्ट आवट दॅट प्रॉब्लेम डेफिनेटली. पूण तुमकां कपलेश्वरचो ग्रावंड येता त्या 2 वर्सांत एवेलेबल आसतलो. थंय आमी म्हाका दिसता चिल्ड्रन पार्क ना थंय, पूण ग्रावंड आसा आनी जॉगर्स पार्क आसा. थंय 2 गोश्टी आनी पॅवेलियन आसा. जशें आमी काशीमठाचेर केलां, बांदोडकर ग्रावंडार केलां, त्योच सोयी. मातसो हेचो आकार कमी आसा. आनी आनी खंय जर अशी एवेलेबिलिटी आसा जाल्यार थंय आमी करूया. त्या बद्दल दुमत ना. आतां उदकाचो प्रश्न हांवें म्हादय आंदोलन घेतलां. तुमकां सुद्दां हांव जागृती करतां. हांव जागृती खातीर हें आंदोलन घेतलां.
म्हजे कडेन तुमकां हांव आपयतां जो मुख्यमंत्री सभापती म्हणून हांगा आशिल्लो. तुमकां पक्ष आज विविध प्रोजेक्ट घेता पूण तेच प्रोजेक्ट ओपोज करता. तातूंतलो सिवरेज प्लांट एट कुर्टी ओपोज कोणी केला? भारतीय जनता पक्षाच्या लोकांनी केला. हांव आरोप करतां फोंडेचो कोणी केलो? ताणी केलो आनी बरोबर काँग्रेसूय आसली आसा. आमच्या हाका कोणी केलो? आमचो तर इतलो राजेश फोमराव पंचायत म्हज्या वाटल्यान फॉर्म रावली हायकोर्ट कडेन गेले आमी आमचे ह्या प्लांटाक पोवळेच्या आनी हायकोर्टान आमी विन जाले. हांव तांचे कडेन आन्सर मागता. आतां तुमचें आन्सर कितें? आमचो प्लांट जालो थंय येता ते 31 डिसेंबर पर्यंत आमी तुमची कनेक्शनां चालू करता. हांव करता, हांव करता म्हणून तुमची कनेक्शनां करता आनी तुमचे सगळो हो जो प्रॉब्लेम आसा सिवरेजचो तो सादारण 2021 पर्यंत पूर्ण जातलो ह्या 4-5 वॉर्डाचो. आनी इतलेंच न्हय की जे कितें बाकीची कामां उरल्यात तीय पूर्ण जातली रिगार्डींग सिवरेज. आज शेवट फोंडेकारांचो सुद्दां आमी थंय हाडले थोडे. कारण कित्याक? कारण फोंडे सुद्दां नागरीक अशे आसा की ते ओपोज केला आनी ताच्या फाटल्यान भारतीय जनता पक्षाचेच मनीस आशिल्ले. हांव हे चॅलेंज करतो. तिसरो प्लांट आसा आमचो उडीर, तांकां आंदोलन जालें. तो प्लांट आनी ते काम खुद्द मुख्यमंत्री आनी एका मंत्र्यान बदलवलें आनी ही असेंब्ली पयर जाल्या ताच्या पयलीं. ज्या कामाची आमकां पावती मेळ्ळ्या हायकोर्टांतल्यान, हायकोर्टा नंतर जेन्ना हायकोर्टांतल्यान भायर उडयले हांगचे सगळे उणी वयले प्लांटाचे, दे वेंट टू द NGT नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनला कडेन. थंय चाबूक मारले, अक्षरशा चाबूक मारले सगळ्याचे. आनी तातूंत दोगूय आसा, काँग्रेसूय आसा आनी भारतीय जनता पक्षूय आसा. हांव आरोप करता की आतां तर पळय मुख्यमंत्र्यान एका मंत्र्यान बंद उडयला फुडली लायन घालपाची. हांव म्हणटा असो जर डॅवलॉपमेंट जो मनोहर पर्रीकराच्या कारकिर्दींत चालू जालो तुमी बंद उडयता जाल्यार तुमी कोणाक जाय? मातसो विचार करपाक जाय. एक मुख्यमंत्र्यान तेका चालू केल्ले आनी तेच काम आतांचे मुख्यमंत्री आनी तांचे काउन्सिलर आनी बाकीचे बंद उडयता. हे म्हाका कळना हे कित्याक ते हाचेर आमी विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीरूच हांव परत क्लेम करता मुख्यमंत्र्याकूय आनी सरकाराक, कारण ह्यो गोश्टी ताच्या हातूंतल्यान बंद पडल्या. आमी ताचेरूच आसा, आमकां विचारूच ना. आनी त्या खातीरूच हांव सांगता आमी जागे जावपाक जाय. खूब विशय आसा अशे, हांव एक तास उलोवंक शकता हे असले विशयाचेर. कारण ते हे केलां अभयारण्याविशीं व्याघ्र क्षेत्राचो काट म्हणटा व्याघ्र क्षेत्र. हांव हें कित्याक उलयतां? तुमी सगळे शिक्षीत म्हणून उलयतां. व्याघ्र क्षेत्र काळा कर्नाटकांत वचा आनी पळया व्याघ्र क्षेत्र कशें केलां. तांणी दरी तयार केल्या म्हणजे वाघ जर भितर आसले जाल्यार ते दुसऱ्या घरा पावपाक जायना म्हणून अश्यो व्हॅली तयार केल्या. म्हणजे वाघाक एक तर हत्ती भितर आमची हत्ती डायरेक्ट शेतकऱ्याचे नुकसान करता. गवे रेडे येता आनी डायरेक्ट येता त्या हातूंतले जंगलांत. पयलीं सांगता मोठे व्हाळ आसा तातूंत देंवपाक जाय. कर्नाटका तुमी दांडेली गेले नंतर हें पळोवपाक मेळटले. हांव भिल्लां दांडेली, हांव लांकडां वतालो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर आसताले तेन्ना हांव सगळें पळोवलें. आनी सादारण 2.5 मिटराचे अशे हे मारले ताणें. आमी खंय आमी केलो असले काम? म्हाका दिसता भाऊ साहेब पालोडकारान फक्त बोंडला अभयारण्य करता आसतना आमचे जे महावीर अभयारण्य आसा थंय ह्यो गोश्टी चालू केल्यो. त्या नंतर कांय ना, सगळें विसरल्या. आनी त्या खातीरूच म्हणटा हाचेर म्हादयेचे जागृती ही इम्पॉर्टंट. प्रत्येक घरांतल्या प्रत्येक भुरग्याक आमी आसचे ना त्या वेळार 20 वर्सांनी म्हाका दिसता म्हज्या अनुभवीत आसत. आज जे 60-70 वर्सांचे कोण आसा ते 20-25 वर्सांनी कितें जातलें हें पळोवपाक आसतले काय कितें हो प्रश्न आसा. पूण हांगा यंग जनरेशन आसा ते आसताले ते पळोवपाक ते 60 वर्सांचे जातले आनी तेन्ना ते कितें उलयतले हाचो आमी विचार करपाक जाय. आमची नातरां कितें उलयतली, आमची भुरगीं कितें उलयतली हो विचार आतां आमी करपाची आवश्यकता आसा. तो करुया. येतले खूब जाण, उलयतले खूब जाण, जे खरें आसा ते सोदून काडात. कारण हे शिक्षीत वर्ग हांगा आसा, त्या खातीर हांव हें उलयतां. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. परत आमी
मेळटले तुमचे कडेन. जशें राजेशान म्हटलें, राजेशान पयलीं उलयलो जिल्ल्याचे, जिल्ल्यांत मोगो पक्ष उमेदवार दवरतलो सिंह हें चिन्न आसतलें. हांव एखादो तुमच्या घरा घरांत पावतलो, पूण राजेश आनी सगळे बाकीचे तुमच्या घरा घरांत पावले ते उमेदवाराक येवन उमेदवार फाल्यां डिक्लेर जातलो. येतालीं तुमी ताका भरपूर मतांनी निवडून दिवचो अशें तुमचे कडेन मागता. पूण त्याच बरोबर जे आमचो डॅवलपमेंट आसा, खरेंच खूब जाणांनी म्हाका हांवें हॅल्प केला, पूण स्पेशली देवेंद्र आनी ते गणपतीचे मंडळ सगळे किंवां अमोल बाकीचे सगळे सगळ्यांनी म्हणत बसून आपले मदेन जाता ते हॅल्प करपाचें थारायलां. आनी माधवराव ढवळीकर ट्रस्टांतल्यान ताका आनी एक गाडी आमी दिवपाची तरी तुमचे खातीर कसरां वयताले, कारण ते वेगमेन दोन वार्डाची धुबळी एक येताय अशा वार्डाची मिटींग गेली कित्येक दीस. दोनी पंच सांगता की बेगिनात बेगीन द्या अशें जवळ जवळ एक वर्स केलें ही मिटींग जावपाक, आनी ताका कारणूय आसा. आनी ह्या मिटींगेक हजर आशिल्ले म्हजे बरोबर सरपंच राजेश कुवळेकर, उपसरपंच सगळे पंच सदस्य म्हजे मुखार बशिल्ले, त्या दोनूय वार्डाचे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ नागरीक, मित्र परिवार, भाव भयणी आनी कार्यकर्ते, खूब आनंद जालो. कारण खूब दिसांनी हांवूय तुमच्या मदीं आयलां. जवळ जवळ म्हाका दिसता अडेज वर्सां पयलीं आमी 2017 इलेक्शन जालें आनी वयर मिटींग घेतिल्ली, आनी तातूंत हांवें कितें कन्विन्स केलें तुमकां की कचरा प्रकल्प आनी सिवरेज प्रॉब्लेम तुमचे सॉर्ट आवट करता म्हणून. कचरा प्रॉब्लेम चालू आसा, तो सॉर्ट आवट जातलो जाल्यार आमचे कडेन प्लांट जावपाक जाय. आनी दुसरी मिटींग जाल्ली ती आमची पंचायत लेवलाची जाल्ली, ती मिटींगेक काही नागरीक थंय आयिल्ले. आनी अशा हातूंतल्यान आज जेन्ना ही मिटींग जाल्ली, ही मिटींग म्हणजे 2-3 कामां. हांव पयलीं अभिनंदन करता तिनूय कॉलनी, जे कॉलनी येवन म्हजे कडच्यान ब्रिफींग करून घेतले तांचे अभिनंदन करता. आनी स्पेशली हांव देवेंद्र ढवळीकर आनी गणपती जी कमिटी आसा हांगा हांगा आसा तातूंतले सगळे तांचे अभिनंदन करता, कारण तांणी हें काम करून घेतलें. हे खातीर तांचे अभिनंदन करता, कारण कोणी तरी हीं कामां करून घेवची पडटा. आनी आजून 2 कामां आमची उरल्या अर्धवट स्थितींत, एक निलगिरी हिल्स ताचें लायटींग आनी जें गार्डन आसा आमचें सायडीचें उमा वाटेरा फाटल्यान, ते एक धड मोडिल्ल्या कारणान आमचें मातशें डिले जालां. आनी ते कोडप काडप सोंपले बरोबर ती धड आमी बांदून घेता आनी त्या गार्डनाचें उक्तावण जाता. चिल्ड्रन पार्कूय म्हाका दिसता केलो थंय आनी ताजेंय उक्तावण करता. प्रश्न तो ना, प्रश्न तुमचें प्रेम. त्या प्रेमान हांव हांगा आसा, तुमच्या आशिर्वादान हांव आसा, कारण म्हाका जें कितें जालें तातूंतल्यान हांव पूर्णपणे भायर सरलो. आणि हे एकूच ब्लेसिंग ऑफ पीपल अँड ब्लेसिंग ऑफ गॉड अँड दॅट इज यू, हे इम्पॉर्टंट आसा. आणि त्या खातीरूच आज कामं करता असताना म्हाका खूब आनंद जाता. ज्या तरेन हांव राजकारणांत आयलो तेन्ना कितें आशिल्लें आनी त्या नंतर कितें कितें जालें हें हांवें दोळे मुखार हाडलें जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आज आमच्या नदरे मुखार येता. जशें राजेशान म्हटलें, भारतीय जनता पक्ष आज विविध प्रोजेक्ट घेता पूण तेच प्रोजेक्ट ओपोज करता. तातूंतलो सिवरेज प्लांट एट कुल्टी ओपोज कोणी केला? भारतीय जनता पक्षाच्या लोकांनी केला. हांव आरोप करतां फोंडेचो कोणी केलो? तांणी केलो आनी बरोबर काँग्रेसूय आसा. आमच्या हाका कोणी केलो? आमचो तर इतलो राजेश फॉर्म रावलो, पंचायत म्हज्या वाटल्यान फॉर्म रावली, हायकोर्ट कडेन गेले आमी आमचे ह्या प्लांटाक पवळेच्या आनी हायकोर्टान आमी विन जाले. हांव तांचे कडेन आन्सर मागता, आतां तुमचे आन्सर कितें? आमचो प्लांट जालो थंय, येता ते 31 डिसेंबर पर्यंत आमी तुमची कनेक्शनां चालू करता. हांव सांगता हांव करता म्हणून तुमची कनेक्शनां करता आनी तुमचे सगळो हो जो प्रॉब्लेम आसा सिवरेजचो तो सादारण जानेवारी 2021 पर्यंत पूर्ण जातलो ह्या 4-5 वार्डाचो. आनी इतलेंच न्हय की जे कितें बाकीची कामां उरल्यात तीय पूर्ण जातली रिगार्डींग सिवरेज. आज शेवट फोंडेकारांचो सुद्दां आमी थंय हाडले थोडे, कारण कित्याक? कारण फोंडे सुद्दां नागरीक अशे आसा की ते ओपोज केला आनी ताच्या फाटल्यान भारतीय जनता पक्षाचेच मनीस आशिल्ले. हांव हे चॅलेंज करतलो
तिसरो प्लांट आसा आमचो उडीर, तांकां आंदोलन जालें तो प्लांट आनी तें काम खुद्द मुख्यमंत्र्यांनी एका मंत्र्यान बंदवलें. आनी ही असेंब्ली पयर जाल्या ताज्या पयलीं ज्या कामाची आमकां पावती मेळ्ळ्या हायकोर्टांतल्यान, हायकोर्टा नंतर जेन्ना हायकोर्टांतल्यान भायर उडयले हांगचे सगळे उणी वयले प्लांटाचे, दे वेंट टू द एनजीटी नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनला कडेन, थंय चाबूक मारलें, अक्षरशा चाबूक मारले सगळ्याचे. आनी तातूंत दोगूय आसा, काँग्रेसूय आसा आनी भारतीय जनता पक्षूय आसा. हांव आरोप करता की आतां तर पळय मुख्यमंत्र्यान एका मंत्र्यान बंद उडयला फुडली लायन घालपाची. हांव म्हणटा असो जर डॅवलॉपमेंट जो मनोहर पर्रीकराच्या कारकिर्दींत चालू जालो तुमी बंद उडयता जाल्यार तुमी कोणाक जाय? मातसो विचार करपाक जाय. एक मुख्यमंत्र्यान ताका चालू केल्लें आनी तेंच काम आतांचे मुख्यमंत्र्यान तांच्या कावन्सिलर आनी बाकीचे बंद उडयता, हें म्हाका कळना हें कित्याक तें. हाचेर आमी विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीरूच हांव परत क्लेम करता मुख्यमंत्र्याक आनी सरकाराक, कारण ह्यो गोश्टी ताज्या हातूंतल्यान बंद पडल्या.